गोंयांत घोटाळ्याची प्रकरणां सोंपून सोंपनात. ऑगस्ट म्हयन्यांत उक्ताडार आयिल्ल्या तूर दाळ घोटाळ्या उपरांत आतां धान्य चोरपाचो प्रकार सामकार आयला. गोंयच्या गरीब लोकांक मेळपी सुमार 20 टन तांदूळ आनी गंव चोरया कर्नाटकांत विकपाचो प्रकार उक्ताडार आयला. हे घडणुके उपरांत विजयान नागरी पुरवण खात्याचेर फोग काडला. धान्य चोरपाच्या ह्या प्रकरणांत आतां मुख्यमंत्री कोणाक जबाबदार धरतलो असो प्रस्न विजयान उप्रासला. कर्नाटकान हाचे आदींच गोंयच्या म्हादय न्हंयचें उदक चोरून व्हेलां आनी आतां गोंयकाराच्या पोटा आड येवपाचो यत्न करता अशें विजय म्हणटा. ऑगस्टान जेन्ना 241 मेट्रीक टन तूर दाळ प्रोक्युरमेंट स्कॅम जेन्ना उगड जालें, तेन्ना आमी गोवा फॉरवर्ड पक्षान आनी हांवें प्रधानमंत्र्याक एक लेटर बरोवन एसआयटीचो डिमांड केल्लो. कांयच एक्शन कोणें घेतली ना. आनी आज आमी कितें पळयतात? आज आमी पळयतात की 20 टन तांदूळ आनी गंव जे गरिबांतले गरीब गोंयकारांक पीडीएस सिस्टमान मेळूंक जाय आशिल्ले, ते कोण तरी व्हरून कर्नाटकान विकताले. थोड्यांक कोणाक धरल्या, पूण किंग पीन जो ह्या रॅकेटाचो किंग पीन आहा, तो फरार आहा, तो एब्सकॉन्डिंग आहा. सो आतां पळया तुमी कितें जालां तें. कर्नाटकान आमचें उदक, म्हादयचें उदक व्हेलें तें व्हेलेंच, आतां तांदूळ आनी गंव जे गोंयकारांक मेळूंक जाय आशिल्ले, गरिबांतले गरीब गोंयकारांक, ते व्हरून कर्नाटकान विकूंक लागले. आतां जो मुखेलमंत्री अंत्योदय तत्वाच्यो खबऱ्यो उलयतालो, म्हणल्यार समाजांतलो बारीकांतलो बारीक मनीस, लास्ट मनीस इन the Q, ताका न्याय दिवपाच्यो खबऱ्यो उलयतालो, ताजे सरकार आज गरिबांतले गरिबाक मेळपाचें धान्य, जेवण तें व्हरून कर्नाटकान विकता. हें रॅकेट आतां भायर सरिल्लें आहा. आतां मुखेलमंत्री कोणाक धरतलो? तेन्ना सिद्धी विनायक नायकाक स्केपगोट केलो, आतां कोणाक धरतलो? काय संजीत रॉड्रिग्जान हें रॅकेट धरलें म्हणून ताका ताजेर एक्शन घेतलो? बरें काय बरें आमचें चलतालें, हो आनी कित्याक आयलो काय मदींच? हांव मागता बाब रवी नायका कडेन, जो आज सिव्हील सप्लाय मिनिस्टर आहा. हो जेन्ना होम मिनिस्टर तेन्ना आशिल्लो, ताणें गुंडांक भितर घाल्ले एनएसए लावन. आज फर्म राव. जे कोण गरिबांतले गरीब मनशाक लुट्टात, तांचेर एक्शन घे. तो कोणूय जावं, तो शाहजहान आसूं जाय ताजे वयर कोण आसूं. नाजाल्यार सांगची सगळें बरें चल्लां म्हणून. Please understand, Goa is watching. गोंयकार पळयता आहा तूं कितें करतलो तें.